Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आयज आमी पळयता ह्या हे स्ट्रीट लायट खांबे टू अप हे जवळ जवळ 44 पोल हांगा मदोमद रस्त्याचे येतले आनी ताका फिक्चर्स आसतले एलईडीचे आनी केबल्स अंडरग्रावंड आसतले. तशेंच फुटपाथ आसा ताकाय स्ट्रीट लायट येतली आनी त्या प्रमाणे हे ब्युटिफिकेशन जातलें. आतां तें 2021 नोव्हेंबराक हे हॉटमिक्स कार्पेट जे सेकेंड लेयर घालपाचो आसा, एक कोट घातली तेणी, बाकीचे हांगसर थोडे आमचे जायकाचे पायपलायन अंडरग्रावंड येताली, तेजे खातीर हो फुडलो जो तिस्क सर्कल जें आसा आनी ब्रिजार वचपाचें आनी पंचायती कडेन तें पेंडींग दवरलेलें लास्ट सिजनाक आनी आतां तें उदकाचें जायकाचें अंडरग्रावंड पायपलायनीचें काम कंप्लीट जालां. तेन्ना म्हाका दिसता आतां तो काम करतलो. नोव्हेंबर एंड म्हटल्यार हांगा डिसेंबर फर्स्ट वीक म्हटल्यार कंप्लिटली सावड्डे तिस्क वाठार टू कापशें हो हॉटमिक्स कार्पेट 2 कोट हेजेर आसतलो, तो दोनूय कोट कंप्लीट जातलो. फुटपाथ जी आसा फुटपाथूय कंप्लीट जातली आनी तेजेर स्ट्रीट लायट जी आसा तीय कंप्लीट जातली. कापश्याच्या फुडलो जो रोड आसा पंचवाडी गेलो तो ताकाय वायंडींग करपाचें प्रपोजल आमी PWD मार्फत टॅक्निकल सँक्शन घेता आनी बेगींतल्या बेगीन फुडलोय रोड जो आसा शिरोडे वचपाचो जंय जंय वायंडींग करपाक जाय थंय थंय आमी बेगींतल्या बेगीन डिसेंबर पयलीं हें वायंडिंगाचें काम हातीक घेतलें. आमचें ग्रावंड जो आसा तोय ग्रावंड 8 तारखेक सगळ्यां खातीर सांजेच्या 7:30 वरांचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते उक्तावण जातलें. दिसपाक त्रास जाता, ताका बारीक बारीक एक्सिडंट जाताले, सो हे एवॉयड करचे म्हणून स्पेशली आमी मदीं म्हणल्यार मिडियनाक सगळ्याक लायटी घालचो असो प्रपोजल आमी पंचायतीच्या वाटेन आमदारा कडेन दिल्लो.